हांव सदांच सांगता की गोंयान गोंय शेणला, गोंयकार शेणला, गांवकारी पण शेणला. आनी आमी गांवान गांवान जेन्ना जेन्ना वचून सांगता, आज हांव जेन्ना हांगा उबो रावला, एक चिमलकार म्हणून, एक मेर्शेकार म्हणून उबो रावला, आनी आमची चिमलकरीण जी आसा तातूंत भितर कंप्लीट फेथ आसा म्हणून उबो रावला. आनी आमकां खबर आसा की चिमलकरीण चिमण गांवाचें रक्षण करतली. मागीर ते कोणी केदे व्हडले खंयच्यानय येवं. म्हाका दिसता आमी सदांच सांगताले की चिमलकार एकठांय जायना म्हणून, पूण आज जो हांगा लोक आज एकठांय जाला, भंय आसतनाय लोक जर भायर सरून एकठांय जाला फक्त एकूच हेतू धरून की आमचे जे चिमला आसा ते साल्वार करपाक जाय. मेर्शे गांवचो हांव जेन्ना मेर्शेची झर आसली, मेर्शेची झरीची वाट लायली, 4 वर्सां पयलीं आमी गांवकारांनी, आमी मेर्शेकार म्हणून आमी एकठांय जावन झर साफ करपाक गेले, तेन्ना हो बाबा ब्लॅकशीप, हो जो बाबा 50 कोटी अलोके, तो सांगता की आपण झरीचो खंय परत ताका रिवायव करतलो. ही झर डिस्ट्रॉय जाली असल्याच बिल्डिंगेक लागून. त्या झरीचे ते वयले जे सोकपीट आसले त्याच्या उदकांत झरीन येता आनी झरीचो वापर जायना. आमकां ल्हान आसतना एक नर्सरी रायम आसली, बाबा ब्लॅक शीप हॅव यू एनी वूल. आतां ती आमी नवी केल्या सांताक्रुजा खातीर पर्टिक्युलरली. बाबा ब्लॅक शीप डिड यू गेट एनी मुला? येस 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 सर, 50 bags फूल. वो आमचो 50 खोके वालो केतो लांबयला पळय तो बाबा, वो जेन्ना चिमला गांवान येवन आमकां म्हणटा तशें शिरेंत वचून ताका बाबा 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 करताले, ढोल ताशे वाजोवन लोक साल्वार करताले, ते आज हांगा जर वताक बसल्या जाल्यार आज तो तांच्या बरोबर ना. कारण 50 खोके ओलोके सरपंच पळो आनी ती कोण तिसरी आज कोण आयल्या पळय तूं म्हणटा नांव याद, आमकां याद दवरपाची गरजूय ना. ती सांगता मेजॉरिटी आसा त्या सारे मेजॉरिटीन तुका चिमलान वोट दिवन जिखून हाडली जाल्यार गायब कित्याक जाली. हो युनिटी मॉल आसा पळय, दोनापावल जागो आसा थंय घाला, प्रशासन स्तंभ परवरी घाला, 3-4 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन आसा म्हाका दिसता थंय. पूण ते वचना कारण गांव हे जे दोन्ही प्रोजेक्ट आसा इज अ रियल इस्टेट स्कॅम. हांगा कोणाची सायडीन जमीन आसा ती म्हाका दिसता बाबा विचारची. आनी हांव आतां असो येता आसतना म्हाका ताजो एक एजंट दिसलो, तो स्कूटर घेवन भोंवता. चिमलकारांक खबर आसा सगळ्यांक कोण तो भोंवता तो. जे रस्ते बिस्ते नाल बी फोडपाक खंय खोणकोला पुरोवपाक आसा तो उबो आसता. हो ते दिसलो आमकां पळोवन धांवलो. तुमी मेजपाक आयलो कितले चेर आनी कितले लोक आहात. आमी लज दिसपाक जाय आमच्या आमदाराक रुडॉल्फाक की आज लोक वतान बसल्या आनी हो रुडॉल्फ घरा बसला आनी चिकन खाता आसतलो. म्हाका एकूच गजाल सांगपाक जाय, आज हांव धोपरांचेर रावन गोंयकारांक एक उलो मारता. जे हांगा बसल्या पळय, हे सगळे हांगा बसल्या, हे आयज आपलो आयतार सोडून आपली फॅमिली सोडून रावल्या. जे हांगा वताक बसल्या, आमकां तरी मातशी सावळी आसा, ती बायलां भुरगीं जी वताक बसल्या ती आपली आयतार ते आपले घरदार सोडून आज हांगा रावल्या. कारण एकूच, आपलो गांव वाचोवपाक जाय. जशें विरेशान सांगलें, झर मेर्शेची डिस्ट्रॉय जाली, आज हे तळे डिस्ट्रॉय जातले. जशें कार्लोश बाबान सांगलें, फाल्यां दुसऱ्या तळ्याचेर दोळे आसतले. हरमलाक लोक भायर सरले, हरमलाचे कन्वर्शन फाटीं सरले. पूण जर गोंयकार जर चिंतत की म्हाका कितें पडलां, आज प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की म्हाका कितें पडलां. आनी आमचो जो बहुजन समाज आसा, मागीर तो ओबीसी आसूं एसटी आसूं, हो आमी खंय ना खंय तरी व्हरून एका विशिश्ट पार्टीच्या दावणेक बांदला. ताका आमचे कांय लिडर्सूय जबाबदार आसा. आनी हे जर बदलतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक बहुजन समाजाच्या मनशान, जो एसटी आसूं, ओबीसी आसूं, भंडारी आसूं, जो कोण आसा, तांणी आज रस्त्यार येवचें पडटलें. आनी ही जी मशाल आसा, ही मशाल फक्त चिमला पुरती मर्यादीत न दवरता प्रत्येक गोंयच्या कानाकोपऱ्यान आमी व्हरची पडटली. जाल्यारूच गोंय बदलतलें, गोंय वाचतलें. फाल्यां आमची भुरगीं जी घरा आसात ती विचार करतली की हय आमच्या आवय बापायन हें केलें म्हणून आमचें गोंय वाचलें म्हणून. नाजाल्यार हें जें गोंय आसा हें विकपाक काडलां, होलसेलान विकपाक काडलां ह्या आमदारांनी आनी भारतीय जनता पार्टीन. आनी हे जर बंद जातलें जाल्यार आमी एकठांय जावचेच पडटलें. देव बरें करूं.